एक गायडींग फोर्स म्हणजे सगळ्या वास्को खातीर मुरगांवकारां खातीर आशिल्लो. आज तो आमचे मदीं ना. खूब वायट दिसता. गेले 3 टर्म हांव ह्या वॉर्डाचो कावन्सिलर आसा आनी प्रत्येक टायमाक म्हणजे कशें राजकारण करचें नाजाल्यार लोकांची सेवा कशी करची हाचेर प्रत्येक गोश्ट आमकां सांगत आसताले. आज तांचे हें जावन खूब वायट वास्कोकारां खातीर एक हें जालां. हांव मागता देवा कडेन की तांच्या भायल भुरग्यांक बरें शक्ती मेळची आनी दुख्ख सोंसपाचें. मनाक सारकें हें जाता एक बरो मनीस ना. इवन दो आमचे पयलींचे म्युन्सिपालिटीचो प्रॉब्लम इशू आसलेलो, रेंट इशू आसलेलो, ते खंय तरी हें जाल्लेलें आनी हांवें खंय तरी मिटींग मागयल्ली. पूण तेणी म्हाका एक शाबासकी दिलेली बाबा हें तुवें एक बरें कार्य केलां, कित्याक ते खूब पेंडींग इशू आसलेलो आनी तेचेर तुमी सगळ्यांक परत आफोवन आनी हेचेर तुवें सुटावो हें करपाक हें केल्लो म्हणून तेणी म्हाका प्रोत्साहन दिलें आनी कितें जाय ती मदत तेणी सांगलेली बाबा आमी हितून खंय तरी सुटावो करून भायर सरया म्हणून तें एक म्हाजें आजून म्हाका ती याद आसा ते शब्द आनी खरेंच वायट दिसता. एक बरो मनीस वास्कोचो आमचे मदीं ना. एक जोशी घराणे आणि दामोदर देव यांचें समीकरण. त्यामुळे सप्तकांत अनेक फावटी येवप जाय आयलो की देवाचें दर्शन मागीर जोशांक भेट. एक परेश हो एक सांस्कृतीक क्षेत्रान गोंयभर नावाजलेलो मनीस. सांस्कृतीक क्षेत्र आणि शैक्षणीक क्षेत्र हांव पूर्ण ताणें म्हाका आपल्या कॉलेजीनूय इन्वायट केल्लो. एक ताच्या वचनेन एक खरें म्हणजे गर्भ श्रीमंत ते पूण सदांच डावन टू अर्थ सगळेंच हांव पुरो हांव ताच्या कॉलेजीन आयलो तेन्ना म्हाका ही जाणीव जास्त जाली. ताच्या वचनेन म्हाका दिसता एकूणच राज्यांत सांस्कृतीक आणि शैक्षणीक क्षेत्रांत एक निश्चित नुकसान जालें आनी पोकळी निर्माण जाली. ताच्या आत्म्याक चिरशांती मेळची. ताणें केल्लें काम हे दीर्घ काळ स्मरणात रावचें आनी समाजाक उपयुक्त ठरचें. ताच्या घरच्यांक सगळ्यांक हे दूख पेलपाची भगवंतान शांती दिवची. परेश जोशी आज आमकां सगळ्यांक सोडून गेलो. तेन्ना एसेंब्लीक आसतना कळ्ळें. खूब वायट दिसता. म्हजी आनी ताजी इश्टागत खूब वर्सां पयलींची. 1976 आमी बॅडमिंटन नॅशनल्स केल्लीं. गोंयांत पयले खेपेक सिनियर बॅडमिंटन नॅशनल्स होस्ट केल्ले गोंयांत. तेन्ना आमच्या ऑर्गनायझींग कमिटीचो वायस प्रेजिडेंट परेश जोशी आशिल्लो. तेन्ना आमी ताजे बरोबर हांव तेन्ना जनरल सेक्रेटरी, अवधूत तुमलो प्रेजिडेंट आशिल्लो. आमी जेन्ना खूब काम केलें फस्ट टायम जातालें आनी सगळ्या लागींच्यान हांवें ताची काम करपाची पद्दत पळयली. सामको सिन्सियर काम केलें. पेट्रोल डिलर्स असोसिएशनाचो प्रेजिडेंट म्हणून खूब वर्सां ताणें काम केलें. त्याय सेक्टरांत काम करता आसतना हांव ताची धडपड पळयल्या आनी एक बरो मनीस काम करपी, समाजा खातीर उमेदी पडपी. मुरगांव म्युन्सिपालिटीचो हांव कावन्सिलर मडगांव म्युन्सिपालिटी आसतना तो हांगा मडगांव म्युन्सिपालिटीचो कावन्सिलर आशिल्लो. बेंगलोराक जेन्ना 73rd 74th एमेंडमेंटाचेर कॉन्फरन्स जाल्ली त्या कॉन्फरन्साक वास्कोच्यान तो गेल्लो, मडगांवच्यान हांव गेल्लो. एक बरो संबंद आशिल्लो आनी बरो ह्युमन बींग आज आमकां सोडून गेलो. खूब दुख्ख जाता. ताच्या चल्याक ताच्या भुरग्यांक सगळ्यांक देवान तांकां आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी हो आघात सहन करपाची शक्ती दिवची अशें देवा कडेन. एक renowned citizen of Vasco we have lost today. May his soul rest in peace. सगळ्यांक खबर आसा परेश जोशीचे कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसलें तें. वेदर इट इज रनिंग द MES college, whether it is in art and culture, whether it is in social activity, whether it was a temple activity, सगळे कडेन तो फुडाकार घेतालो आनी सगळे ताका मानताले. आज सगळ्यांक दूख जाता की आज तो आमचे मदें ना आनी हांव समजता सगळ्यांचे वतीन हांव ताका श्रद्धांजली दिता आसतना ताच्या आत्म्याक शांती मेळटा.